बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवेन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचे एकवट तुमचे सगळे आसूं, तुमचे सगळे आसूं. प्रितीच्या बनी भावनो, ह्या दिसा खातीर देवाक दिनवासतना ह्या क्रिस्त येण्याच्या काळांत आमी आसां. जेजूच्या जल्माचे परबेक तेंगशेर आमी पावल्या, तर आमचें जिवीत बदलूंक जेजूशी परतून वचूंक ही कुशालकाय जेजून हाडल्या ती कुशालकाय आमी दुसऱ्या सांगात वांटूंक दुसऱ्यांक जेजू सांग. जेजूची कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी हे पवित्र रितीन फळां ते परी वांटो घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. हांव पातकी सर्वपरिदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो प्रात, ओ म्हजो व्हडलो प्रात. ह्या पासत 32 रांच गुवार मरयेक सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सोरेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व परिदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक आमेन. प्रार्थुया. सोरेस्परा तुज्या दुतान आमकां कळयलें देखून जेजू तुजो पूत मनीस जालो म्हूण आमी जाणो जाल्या. ताच्या कश्टा आनी कुस्सा वरवीं पुनोवनपणाच्या वैभवाक आमी पावच्याक आमच्या कालसांनी तुजी कृपा घाल म्हूण मागता. आमच्या सुमयाच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं कोरो देव तुज्या आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनांक आमेन. सामुएलाच्या दुसऱ्या पुस्तका वेलें वाचप. एकदां दावीद सवास्कायेन आपल्या घरा रावूंक लागल्या उपरांत आनी सर्वेस्परान ताका भोंवतणच्या सर्व दुस्मानाच्या हातांतलो राखल्या उपरांत राजान नातानाक प्रवद्याक म्हटलें, पळय, देवदार रुखाच्या लांकडान बांदलोल्या घरान हांव जियेतां, पूण देवाची आर्क पेट एका तोंबून रावता. नातानान राजाक असो जबाब दिलो, चल वच आनी तुज्या मनान आसा तें सगलें कर, कित्याक सर्वेस्पर तुजें सवें आसा. पूण तेच राती सर्वेस्पराचें उत्तर नातानाक आयलें, वच आनी दाविदाक म्हज्या सेवकाक सांग, म्हाका रावूंक तूं एक घर बांदूंक सोदताय? अशें सर्वेस्पर विचारता. म्हजे परजेक इस्रायलाचो फुडारी जावंक हांवें तुका मेंढरां राखतालोय थंय आपोवन हाडलो. लढाय करूंक तूं वेतालोय तितल्याय गांवांनी हांव तुजें सवें आसतालो आनी तुज्या दोळ्यां मुखार हांवें सगल्या तुज्या दुस्मानांचो नाश केलो आनी ह्या संवसारान व्हडलें नांव जोडिल्ल्या मनशाचें नांव रूप तुका हांव दितलो. म्हजे परजेक इस्रायलाक हांव एक देश दितलो आनी त्याच देसान हांव तिका रोयतलो आनी म्हजे परजे वयर हांवें नितीदार नेमलोले तेन्ना तिका दुस्मान त्रास दिताले ते भाशेन आनीक कोण तिका त्रास दिवचो ना.
सगल्या दुस्मानांच्यो लढायो थांबोवन हांव तिका विसव दितलो. त्याच बराबर सर्वेस्पर कोळीत कोत्ता. सर्वेस्पर तुका व्हड कोत्तलो. सर्वेस्पर तुजें तावन एक गोराणें उत्पन्न कोत्तलो. तुजें गोराणें आनी तुजें राज म्हजे उजीर सदांच भिरांती विणें वसतलें आनी तुजें सिंहासन सासणांक गोट उरतलें. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायन आनी वाखाणटल्या. परत म्हणया, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायन आनी वाखाणटल्या. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल वाखाणटलो. पिणगेचे पिणगेन तुजें विस्वाशीपण परगडटलो. तुजो मोग सासणांक तोखता तसो थीर केलाय म्हूण हांव जाणा. जसो सर्ग तशें तुजें विस्वाशीपण तुवें तोय ओकोण करून दवरलाय. जाबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायन आनी वाखाणटल्या. हांवें वेंचून काडलां ताचे कडेन हांवें करार केला. दाविदाक म्हज्या सेवकाक हांवें सोपूत दिलो. तुजी संसद सदांकाल तोगयतलो. हांवें इश्टापलोलें तुजें सिंहासन सदां सर्वदां सांबाळटलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायन आनी वाखाणटल्या. तो म्हाका म्हणटलो, तूं म्हजो बाप, म्हजो देव आनी म्हज्या तारणाचें खडप. सदांकाल ताका म्हजें बलेपण दाखयतलो. केल्लो करार गोठ तोगयतलो. जबाब, तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल गायनांनी वाखाणटल्या. बागयोन पावलून रोमकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. जेजू क्रिस्ताचो निरोप परगटून हांवें शुवर्तमान तुमकां कोडीत केलां. त्या प्रमाणें जियोंक तुमकां गोठाय दिवंक देवाक तांक आसा. ताका महिमा जेजू अगणीत युगां काळांनी गुपीत दवरलेल्या पूण आतांच्या काळार परगट जाल्ल्या गुटाची प्रकाशनी. ताची वळख आतां सगल्या विदेशी राष्ट्रांक पावली आनी हे पर्यंत ती भावार्थान देवाक खालती जावंक पावतात. हेंच बाकणारांनी आदी फुडें बरोवन दवरलां आनी हीच सासणीक देवाची येवजण. अगणीत जाणवायेच्या एकल्याच देवाक जेजू क्रिस्ता वरवीं महिमा सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. उद्गाराक आमी उबी रावया. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. ही आसा हांव देवाची चाकोन. जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. Susurres porak, susurres porak, susurres porak, soy soy. सोरेस्पो तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. 6व्या म्हयन्यात नासरेत नांवाच्या गालिल्यांतल्या शारांत देवान गाब्रियल दुताक एक आंकवारी सोरीन धाडलो. दाविदाच्या घोराण्यांतल्या जुजे नांवाच्या एका दादल्या लागीं तिका लोगणाचें उतर जाल्लें. आंकवारीचें नांव मारिया आसलें आनी तिचेशी भितर वचून देवदुतान म्हणलें, नोमान कुरपेन बोलयलें, सोरेस्पो तुजें सवें आसा. ही ताचीं उतरां आयकून ती एकदम घाबरली आनी हें नोमान कसलें जाय तें चिंतूंक पडली. पूण दुतान तिका म्हणलें, भियो नाका मारये. देवा मुखार तुका कृपा मेळ्ळ्या. आयक, तूं गर्भेस जातली आनी एका पुताक जल्म दितली आनी जेजू हें नांव तुवें ताका दवरचें. तो व्हड जातलो आनी ताका परमेश्वराचो पूत म्हणटली आनी ताच्या बापाय
दाविदाच्या शिंवासन सोरेस्पद देव ताका दितलो आनी तो जाकोबाच्या गोऱ्यानाचेर सासणाच्या सासणांक रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना. मारयेन देवदूताक म्हणलें, म्हाका दादल्या लागीं कसलोच संबंद ना म्हणटोच हें कशें घडटलें? आनी देवदूतान जाप दिवन म्हणलें, पवित्र आत्मा तुजेर येतलो आनी परमेश्वराची शक्ती तुजेर आपली सावली घालतली. ह्याच खातीर तुजे थंय जल्मतलो त्या पवित्र भुरग्याक देवाचो पूत म्हणटली. आनी पळय, तुजी सोयरी एलिझाबेथीन जाणटे पिरायेर एका पुताचो गर्म सांबाळला आनी वाच ती म्हणटाली ती आतां 6व्या म्हयन्याची आसा, कित्याक देवाच्यान जायना तसलें कांयच ना. तेन्ना मारयेन म्हणलें, ही आसा सोरेस्पराची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. आनी देवदूत तिचे सोरशिल्लो कोड सोरलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वाकाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भणी भावांनो, आमी क्रिस्त येण्याच्या चवथ्या आयतारार आसा. जेजूच्या जल्माचे पौर्बेक आमी लागीं पावत आसा. जेजू जल्मतलो आमच्या काळजाक. जाल्यार आमची काळजाचीं दारां तर उक्तीं आसूंक गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक दीस खूंय एका देव संदेशकारान आपणाच्या भुरग्यांक एक एसायनमेंट दिलो. आनी कसलो एसायनमेंट गाय, तुमी घरा वचात आनी देवाचें चित्र तुमच्या मना प्रमाणें चित्रायात आनी हाडात. देवाचें चित्र. सगलीं भुरगीं त्या सुमारान घरा गेलीं दोतोन जातोच आनी दुसऱ्या आयतारा दिसा देवाचें चित्र ताणें चित्रायलें. काय बरें चित्रायलें. वेगवेगळे आपणाची देवाची समजणी आसा ते भाशेन ताणें चित्रायलें. कोणें बरें हाड घालेशें, कोणें बरें चकचकीत ड्रोन घालोसो ड्रोन आनी हे भाशेन बरे भाशेन चित्रायलें. एकलो ल्हान भुरगो आसतलो. ह्या भुरग्यान वेगळेच तरेचें चित्र चित्रायलें. टिचरीशी गेलो. टिचरीन म्हणलें, तुजें चित्र दाखय. ताणें आपणाचें कॅनवस अनफोल्ड केलें आनी टिचरीक दाखयलें. जाल्यार ह्या पेपराचेर कितें आसलेलें गाय, ह्या चित्रपाच्या पेपराचेर कितें आसलेलें? एक काळीज आसलेलें. एक काळीज. आनी हें काळीज ह्या रंगान शायन जातालें, चकचकतालें. बरें दिसतालें, चकचकतालें. तेन्ना टिचरीन संदेशकारान ताका म्हणलें, भुरग्याक, देव खंय आसा तुज्या ह्या चित्रांत? ताणें म्हणलें, देव आमच्या काळजान आसा आनी हाकाच लागून ह्या काळजाचें चित्र हांवें चित्रायलां. प्रितीच्या भयणी भावांनो, खरेंच जेजू जल्मतलो आमच्या काळजान. हाका लागून आमची काळजाची दारां आमी उक्तूंक भोव गरजेचें. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयची वाचपां आमकां हेंच करूंक आमकां उलो करतात. सोरेस्पद देव इस्रायल प्रजेक बरेपणान बोदता आनी सोडवणदार बसयता. तोच सोडवणदार मारये उदेशी जल्माक येता. मारयेन वैकार दिलो ताच्या उतराक. ही आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणें. वैकार दिवन मारयेन भावार्थान तिचे लागीं तिचें सवें घडटलें तें मानून घेतलें. भावार्थाची अस्तोरी मारिया भावार्थान देवाच्या उतराक वैकार दिता. घालतिकायेन आपणाचें जिवीत जियेता. प्रितीच्या भयणी भावांनो, एक दीस खूंय एका घराक उजो पेटलो आनी ह्या घरांतलो एक ल्हान भुरगो आसलेलो पळय, तो उजो पेट्टा तो पळोवन वयर वेता टॅरसीचेर. आनी जेन्ना तो टॅरसीचेर वेता पळय तेन्ना सगळो दोंगर उजो कांय दिसना. तेन्ना ताचो बापूय सोंकलो आसलेलो. बापूय आपणाच्या पुताक पळयता आनी पुताक म्हणटा, तूं उडकी मार, वयर सावन उडकी मार. पूत म्हणटा, म्हाका भिरांत दिसता, आपणाक कांयच दिसना. बापायन म्हणलें, तूं मार उडकी, म्हाका तूं दिसती पडटाय. पूत म्हणूंक लागलो, म्हाका कांयच दिसती पडना. आनी खरें ताका कांयच दिसती पडनासलें. सगलो धुंगोर आसलेलो, उजो आसलेलो, उजो धुंगोर काळोख. पूण बापूय म्हणटा, उडकी मार. बापायच्या उतराक कान दिवन पूत बापायचेर आपणाचो भाट धरून उडकी मारता. पूत साल्वार जाता. प्रितीच्या भयणी भावनो,
आमचो बाट वच लीप इन फेथ. काळोखान आमी जेन्ना एक किट्टी पेटयता, एक किट्टी भावाटाची किट्टी. कितलोय कावो किंवा आमच्या जिवितांत, पूण आमकां तर हीच भावाटाची किट्टी आमच्या जिवितांत आसा जाल्यार दुबावेरेत आमी कितलेय काळोखान वचो आमी सांडपाक ना. जेजू आमचे सांगाता आसा. जेजू आमच्या काळजांत रावता. ह्याच काळजांत रावतल्या जेजू आमची काळजां आनीक पावट उक्तीं करूंक ताका येवकार दिवंक ही नातालांची परब खुशालकायेन आमी समोर बापाचो कृपा आनी बळ ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आमेन. सगळीं उबे रावया आनी आमचो बाट एकाच देवाचे विचारुया. सोत मानता देवा सोर पददार बापा, स्वर्गार आनी पितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमयाक तो पयतोत्म्या वरवीं गोरवी सोमलो, आंकवार मरे थंय सोलमलो, पोस पिला काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसा सोडलो, तो मेलो आनी ताका निपी पिलो, तो मेल्यांतलो मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्यांतलो जिवोन जालो, स्वर्गांत सोडलो, सोर पददार देवाच्या उजव्याक बसला, तुयंतान जिव्यांची आनी मेल्यांची मुनसुबी करूंक तो येतलो. सोत मानता पयत आत्म्याक, कातोलीक पयत सुबेक, भक्ताचो एकतार, पातकाचे भोगसणे, कुडीचें जिवणपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. थोडेश्यो आमच्यो गरजो बापा मुखार घालून ताचोच आदार मागुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे पदवेचेर पातयोन आपले पुर्जेक ल्हानविकायेचे गोवाय जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमच्या राजकी फुडाऱ्यांनी गोरवान बरोन न्हय पूण ल्हानविकायेन लोकांची सेवा करूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. आमी सोमेस्तांनी आमच्या कोश्टांनी आनी वदीक करून कोवीड-19 पिडे पेस्त वेळार देवाची पदवी आनी काकळूत उणमोवन दुसऱ्यांक जेजूच्या मोगाचे गोवाय जावंक आमकां बापाची मजत मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. जेजूच्या जल्माची लागशिल्ली तयारी करतना भावार्थान आनी ल्हानविकायेन जेजूक आमच्या काळजांनी जल्म दिवन आमचें जिवीत नवसरूंक आमकां बापाचो आदार मागुया. दयाल बाबा, तुझ्या भुरग्यांची मागणी आय, आमची काकूट कर. मोगाल बापा थोड्योश्यो गरज्यो तुज्या मुखार दवरल्यात. तुज्याच पुताक आमी घेवपाक आयतीं सांग, आमची कालसाची दारां उक्तीं सांग, आमकां कृपा आनी बळ फाव कर. क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. Kalvaraco yon, onot baba, widzicie porod, lata zada, dużo smoga put, tobie dojda, taka jak wota i grozmata, mogal baba, dojal nudre i betoni. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पददार देवापाक मानत असलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सुबेच्या आदवाक सोरेस्पोर मानून घेवं.
सोरेस्पर आमच्या बाप्पा, तुझ्या पवित्र आत्म्यान भाग्यवंत आंकवार मारीचो कूस सुफोळ केली. तुजे वेदेचेर आमी दवरल्यान ती देणी त्याच आत्म्या वरवीं पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. तुजे पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पोत तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया, आमी ती सोरेस्पराताय उबारता. सोरेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया, ओय अशें आमी करूंक फावो. सोरेस्परा पवित्र बाप्पा, सोर पदीदार आनी सासणाच्या देवा, सोर कलेनी सोदताय आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगटले. उतरा वट्ट्या मोगान आंकवार मारयेन ताका सांबाळलो. चोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची वळख दिली. आपल्या सोलमाचे परबेक संतोशान तयार जावच्याक ताणें आमकां फाव केले. तो आमचे मदें येवचे वेली प्रार्थना करून जागृत रावलेली. ताका मेळू आमी सगळीं गितां गावून वाखाणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दरबारांत सांगाती तुजे मोहिमेचे कित्तोन आमी निरोंतरी गायता. Surgi tuka zoi zoi, sorbes borace navieta taka zoi, surgi tuka zoi zoi. बापा, खरोच तूं पवित, तूंच सगळ्या पवितपणाची जोर. तुज्या पवित आत्म्याक धाडून ही देणी पवित करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कोशेन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उणो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेज घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकाचे बोगसणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी समेज मुंच्या पासत ते वारोतेले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावाताचो गोट परगोटुया. तुझ्या कुसानी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उण आनी सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आमची सेवा करूंक आमकां फाव केली देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्ताक पवित आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सोरेस्परा केप्री तुमीचेर विस्तारलेलेचे पवित सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोली बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनून जेवणपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकूत कर. तांकां आनी तिच्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजी परसोलीत मुखां मोल पोलोवंक फाव कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माईस सांगाती, भाग्यवन जुजे तिच्या पोतीस सांगाती, भाग्यवन दोदता, भाग्यवन जुजे वास आनी सोरकांनी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. ताचे सांगाता तुजी मोहिमा सोडूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वपदीदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. आमच्या सुरंदाराची याज्ञा मनान धरून ताणें चिकवलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं,
तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरायज आयज आमकां दी, आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशीच आमची पातकां भुगोस, आनी आमकां तायनीन पडोवन दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सोरेस्परासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सोंसकाय आमकां दी, सोरींच्या सुखाक आनी आमच्या सुडोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवसोन उतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकोतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवेंची अदोदुतांक म्हणली, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पयस सुवेच्या बाटाचेर दिश्काल, आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. सो जियेत आनी रासवत चलयता सासनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. हीच ती देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा ती. शेलीच्या जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोमिया तुवें म्हजे भितर म्हाका फावना, पूण एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Gesù दाखवेल आमी फाटें, ताच्या जिवान आमी जिवी. Gesù दाखवेल आमी फाटें, ताच्या जिवान आमी जिवी. दाखवेल आयल्या म्हज्या बापान, दिसावाजा माये मोगान. Odik forvot, kurcia monan, fate beta gorje mapan. Gesù dakwil ami fate, tacia jivan ami jivi. Gesù dakwil ami fate, tacia jivan ami jivi. म्हज्या जेजू, भोव पयत संस्कारान तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव स्वत मानता. सोगटो परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेता. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागता. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या पुरी हांव तुका वेंग मागता, आनी सगलोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिलो कोडसरूंक कदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. प्रार्थुया. सोरेस्पर आमच्या मोगाल बापा, ह्या तुज्या जेवणान वांटो घेवन तुज्या सुखांत सासनाक आमकां वांटो मेळटलो म्हूण आमी बरवशान बोल्ल्या. आमच्या सुडोंडाराच्या जल्माची परब जितली लागीं लागीं पावता तितली व्हड व्हड जावं आमची भक्ती. आमी मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नांवेन. आमेन. सोरेस्पर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आनी सोर परिरात देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचुयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे ओड उपकार.